बेतूल दर्यादेगेर ड्रेजिंग करपाक सुरवात केल्ल्यान नुस्तेकारांनी तिडक उक्तायल्या। राखणे वणत बांदात पूण ड्रेजिंग करूं नाकात। ड्रेजिंग करत रावशात जाल्यार तिसऱ्यो खुबे तयार जावपाचे बंद जातले। बारीक नुस्तेकारांचेर हावळ येतली। ड्रेगिंग बंद केले ना जाल्यार देवाक गारणे घालतले। नुस्तेकारांनी शिटकावणी दिल्या। आज आम्ही एकट्याक जावन कारण कितें खंय तरी आमकां काल न्यूज मेळ्ळो हे हांगा ड्रेजिंग करपाचो तेमचो प्रयत्न चालू जाता म्हणून। तेन्ना आमचो डिमांड कितें आसा, जे पयलीं रिटर्निंग वॉल बांदपाक कोम्यास गेल्ली पळय ती तुमी करा। आनी जेन्ना हेमी ते बंद करून 2 फावटी ड्रेजिंग केल्ल्या कारणाक आमच्या नास्ताची वाट लागली आनी आमकां बोटी पंजळ सगळे आमचे घरा पडले कडेन आसा। मागीर आमी देवा कडेन चवकशे गेले। देवा खातीर चवकशी गेले, देवान सांगलें कितें तुमी ड्रेजिंग करपाक दिलें कितें आनी हेच्या फुडें ड्रेजिंग करून तुमी दिवं नाका। तेका लागून आमचो इतलो डिमांड गव्हर्मेंटा कडेन आसा की ड्रेजिंग करपाक आमी कशें दिवचे ना ते दिवचे ना, जाता जाल्यार रिटर्निंग वॉल करा। आनी हांव कॅप्टन पडटाचो कोण मिनिस्टर आसा तेकाय सांगता, जर तूं मान्यता अशी असल्या कामाक बी दिली जाल्यार ह्या देवा कडेन येवन सांगणें करतले। ते पयलीं मिनिस्टराक सांगता, कळ्ळें तुका न्ही। आनी आमचो आतां धंदो 3 म्हयने, हे 3 म्हयने जर बॅन जाले जायत ती सबन व्हडेकार बोटकारी सगळे भायर वचून पोट भरूंक शिकतले। आनी आतां परत ड्रेजिंग केल्यार मेन म्हणल्यार 3 वर्सांनी तिसरी पडल्या, तिसऱ्याचेर लोक जगता। फाल्यां ते ड्रेजिंग केल्यार ते वय खबर आसतलें लोक जगतले कशे। तेन्ना हेचेर सामकें गव्हर्मेंटान लक्ष दवरपाचो इतले तेजे कडेन मागता। आनी परत सांगता, ज्या मिनिस्टरान तर ही मान्यता दिली खणपाक हांगा येवन सगळे गांवचे लोक येवन त्याच्या नांवान सांगणें करतले। बेतूलच्या नुस्तेकारांनी सरकाराकडेन अडचणी मांडल्यात। ओरिसाचे कामगार 3 महिन्या खातीर आपल्या गावात वयतात। त्यांची शेतातली कामां असतात। 3 महिन्या उपरांत ते परत येतात। देखून ह्या 3 महिन्यात नुस्तेमारी बंद करची अशें तेंच्यांनी मागलां। ही अरेबियन सी कोस्ट आसा, आख्या कोस्टाक 3 महिने बोट बंद दवरपाचे। कारण अशें आसा की फर्स्ट म्हयन्याक जे वयता फर्स्ट बोटी ते रफ सिजन हितून वयता वेदरान, आनीक बुडटा अशे खुबशे केसीस जाता। ते फिशरमॅन सेफ्टीक लागून 3 महिने बंद करपाचे एक जालो। दुसरो पॉयंट आसा फीश ब्रिडींग पिरियडाक आतां सगळी बांगडो जावं कितें जावं सगळे गाबडीचेर आसता, सो तेका लागून जाला। दुसरो आनी तिसरो पॉयंट आसा आमचो लेबर। आमचे लेबर जे ओरिसासून येता ते येना, पावना। आतां तेंचे शेत आसता लावपाचें, शेत लावन बीन ते सारके 3 महिन्यान येतले। सो हे 3 महिने बंद करपाची मागणी आसा। आनी आख्या कोस्टाक बंद करपाचें, ना फकत गोंयान न्हू, आख्खो कोस्ट। आता पयला की ड्रेजिंग जे जाता तेतून किती इम्पॅक्ट पडटा भितर? ड्रेजिंग केल्यार इम्पॅक्ट खूब पडटा पळय। आतां ही आमची कोस्टाची सगळी झाडां आसली, विंड प्रोटेक्टर झाडां आसली, जेका आमी म्हणटा सुरी झाड म्हणटा, पियावा रूख म्हणटा, ते सगळे आतां हांगा 100 झाडां आसली, सगळी गेली पडोन। तुमी हांगा खणटा ते ऑटोमॅटिकली रेंव सकयल देंवता, ती हें न्हू फातर न्हू, ते रेंव ती, तेन्ना ते करपाचें न्हू, ड्रेजिंग करपाचें न्हू। आणि तिसरी बी काडटा लोक। आनी तिसरे हांगा खूब आतां सद्या पडलेले आसा। आनी आमचे हांगा बेतलांतले लोक जे आसा खूब जाण तिसरे काडटा, तिसऱ्याचेर आपले पोट हें करता, घर चलयता। ड्रेजिंग केले जाल्यार ते वापस परत पिड्यार जाताले।